मायमोगाचो येवकार हा भक्तीपय बाळगी. सुरवेक पळोवया आयच्यो हेडलायन्स. फॉर्म मडगांव पातळ्या सिवरेज बेगोबेग काढली ना जाल्यार व्हरून दवरतले सरकारी ऑफिसराच्या टेबलार. मडगांवकारांची सिवेज विभागाच्या एक झेईक थेट शिटकावणी. सोमारा चांद्राचे अवर लेडी ऑफ बेले इगर्जीत मनयले 3 किंग्स फेस्ट. नाताळा उपरांत 12 दिसांनी जावपी हे फामाद फेस्ट. 3 राजा जेजू क्रिस्ताक मेळपाक वतात. ताजे हे फेस्तांत पळोवपाक मेळटा प्रतिकात्मक देखाव. फायनान्साचे मेसेज व जायरातीक बळी पडू नाकात. कसले आर्थीक वेव्हार करचे आदी घेयात एक्सपर्टांचो सल्लो. वा 1930 नंबरा वयल्यान कळयात सायबर गुन्यांव हेल्पलायनीक. सायबर क्रायमाचो सल्लो. आनी आतां आयच्यो कोंकणी खबरो विस्तारान. कोंबा मडगांवचो बुरसो वाठार नितळ जालो ना जाल्यार सिवरेजीची घाण व्हरून AEJच्या टेबलार दवरतले. तशें केल्या उपरांतच लोकांक सिवरेजीचे कशे त्रास जातात ते सरकारी अधिकाऱ्यांक कळटले. ताचे आदी सिवेजीचो प्रश्न जाग्यार घालात. मडगांव कोंबाकारांनी सिवेज विभागाक शिटकावणी दिल्या. मनीस हो शेवटाक मनीसच. भावना, संवेदना आणि राज्य घटनात्मक हक्क आणि कर्तव्य सांबाळपी बुद्धिजीवी. बरे भशेन नितळ वातावरणात सुशेगातीन आणि सशक्त जीण जगपाचो ताचो घटनादत्त अधिकार. पण सरकारी अधिकारी जेन्ना घाळपणा दाखयतात, आळशीपणा करतात, कामचुक्कार जातात, मुखेलपणान कर्तव्य आणि जबाबदाऱ्यो सांबाळिनात तेन्ना नागरिकांक आपल्या हक्काचेर बोट दवरचें पडटा. त्याच वेळार प्रशासकीय अधिकाऱ्यांचे कान पिळचे पडटा. कोंब मडगांवांतय तेच घडला. पळयात. हो विषय आसा हो गेल्ले 1.5 म्हयनो जालो. 1.5 म्हयनो आमी सिवरेजीक सांगतात. सिवरेजीचे सगळ्या EEJ सगळ्यांक सांगून जाले. ते 2 दीस कितें तरी टँकर हांगा येता, दोळ्या उदक लायता, एक दीस काडटा, परत व्हरता, परत दुसरे दीस फोन मारतकीर परत येता, परत तिसरे दीस फोन मारतकीर 2 दीस येना परत येता. हांगच्यान थंय पर्यंत एक ब्लॉक आसा खंय अशें म्हणून ते म्हाका पयलीं सांगपा लागले. मागीर तांकां आफयतकीर परत इन्स्पेक्शन मागीर कळ्ळें की मागीर प्लांटार खंय म्हणपा लागले तांच्यो अश्यो गेटी पडल्या आनी खंय थंय ब्लॉक जालो आनी पंपींग बंद जालो म्हणपा लागले. थंय म्हटलें हें सगळें कोणें करप. आज हांगा असो त्रास जाला. रवाजा पळय तुमकां आजुनूय तुवें कवर केलें आसा. भुरगे पळय कशे सायकलीन वता. हांगा आमचें कशें आसा घरां हीं पयलींचीं घरां, ओल्ड घरां. आतां खंयातले हांगा जे पळय सिवरेज मेन आसा पळय न्ही तातूंतल्यानूच पळय कशें भायर येता तें. हे सगळी घाण आसा पळय ती हांगाच न्ही तर ही खळयांनी गेल्या आनी खळयांतल्यानूय वास येता. लोकांल्यो बांयो गेल्योच, त्यो कामगारांनी उदकूच सोडलां हाजे पयलीं. पण हे सांगूनय म्हटल्यार कितें आसा कॉग्निजन्स हे कोणें घेवप फायनली काय हें फक्त कितें कोण कावन्सिलर फुडें येतलो आमी सांगपाचें, आमी प्रेसाक हाडून हें नजरेक दिवपाचें, कितें करपाचें. ती ऑथॉरिटी म्हणटा ती न्हिदल्या काय म्हणून सारकी. आज समज जर वाड्यार समज रोगराई पसरली जाल्यार ताका ब्लेम कोणाक करपाचो आमी. फाल्यां कोणाक धरपाचें कोणाक. प्रत्येक जाण हात वयर काडटले. प्रत्येक जाण आज हात वयर काडटा. आतां हांगच्यान अर्द 50 मिटर बसून आसचो ना एक मॅन होल टू दुसरो. तो ब्लॉक तांच्यान काडूंक जायना. हांगा सांगिल्लें कोणाक पडिल्लें म्हणल्यार सगळे डिपार्टमेंट पडिल्लेच ना तांकां सिवरेजीक. ते सगळे हाजो वेपार धंदली वेपार चालू आसा. तांचेर कंप्लेनी कर. आज फायनली हांवें ईक सांगलां हें तुमी पळयलां न्ही हे आमी सगळे लोक भरतले कळ्ळें न्ही आनी व्हरून तांच्या मेजार दवरतले. कित्याक हें हांव तुमकां सांगता कित्याक हांवें आज सांगलां जर तर हें फालच्यान सारकें जालें ना न्ही हांव हें सगळें भरतलो आनी व्हरून डिपार्टमेंटाच्या टेबलार दवरतलो म्हणून. कित्याक जर तर आमी त्रास घेता न्ही हांव वासाचो आनी ह्या गोश्टीचो जाल्यार हे सगळ्यांक डिपार्टमेंटाक हो त्रास जावंक जाय. आमकां सेवरेजी लागून खूब त्रास जाला आनी तुमी पळोवपाक शकता की आमची भायलो संडास आमच्या चेंबरां येवपाक लागला आनी गटारांतल्यान बसून संडास व्हांवता. मुखार पळयल्यार संडास भरून
सेवरेजींतल्यान तो पास जायना. हाका लागून आमची बांय बसून वाट लागल्या. 1.5 म्हयनो जालो आमी कंप्लेन केला, सगळें केलां, पूण अजून कांयच फॉलोअप जावना. सो वासान आमच्यान रावपा ना, कितें रेजिडेन्शियल एरिया ही. मातशी तुमी कितें पळयात. रस्त्यार मेता हे वता खंय सर्वेच्यातल्यान बॉक्सांतल्यान उदक भायर येता, घाण सगळी येवपा वचपा जायना. आमगे भुरगीं हांगा हे रस्त्यान येता वयता, तांकां कितें करपाचें? तेन्ना बेगीन बेगीन तुमी हें रिस्पॉन्स सारकें करचें. सगळें घाण मात सगळें घरान लोकां घरां वयता, कोणा बांय करता, उदक सगळें. गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत आनी मुझेफ शेख. घेवया एक ल्हानसो विसव. विसवा उपरांत येवकार पळोवया फुडल्यो खबरो. SP सायबर क्रायमाचो IPS राहुल गुप्तान गुंतवणूक घोटाळ्याच्या वाडटो धोको दाखोवन दिला. खास करून फायनान्साच्या गुंतवणुकीच्या बाबतींत वा वेव्हाराच्या बाबतींत मेसेज येतात त्या वेळार खंयचेच पावल उबारचे आदीं फायनान्स तज्ञाक वा सायबर क्रायमाक ब्रांचीचो हेल्प घेयात, राहुल गुप्तान मागला. ह्या व्हिडिओत SP सायबर क्रायमाचे IPS राहुल गुप्तान गुंतवणूक घोटाळ्यांचो वाडतो धोको उक्ताडार हाडला. फटवणूक करपी चड करून चड परतावो दिवपाचे उतर दिवन भ्रामक जायराती वरवीं दुबाव नाशिल्ल्या व्यक्तींक आकर्षित करतात. एकदा पिडेस्तांक आकर्षित केल्या उपरांत तांकां सोशल मीडिया गटात वांटेकार जावपाचे आमंत्रण दितात, जंय हे घोटाळे करपी बनावट गुंतवणुकीचेर वाडपी परतावो दाखोवन फायद्याचे हायेस दाखयतात. हे फटिंगपणाचे पद्दती विशीं लोकांक शिक्षीत करप हो आमचो हेत अशा घोटाळ्यांक बळी पडूं नाकात. खंयच्याय दुबावीत गजालींची म्हायती 1930 ह्या नंबरार सायबर गुन्यांव हेल्पलायनाक दिवची गुप्तान मागला. Jai Hind, Goa citizens. My name is Rahul Gupta. I am SP Cybercrime in Goa. Fraud, which is very prevalent, is investment fraud. So what happens in this kind of fraud is that you will see an advertisement on Facebook, Instagram, or Telegram. Somebody might send you a WhatsApp link also. Fraudster will claim that you will get high returns on your investment. And for that, you will have to join some Telegram group or WhatsApp group. They will send you the link of that group. You will join that group, and in that group, there will be a lot of people who will be taking stock investment tips. And you will see that they will ask for investment in one of their bank accounts, and you will transfer the money. There will be an online platform where you can see that your investment that you have done, they are rising day by day. So the trust, you will gain a lot of trust over that company. Such kind of investment advertisement is there because genuine investment platforms are governed by financial rules across the country, governed by RBI guidelines, SEBI rules, and such kind of online platforms are mostly fraud. If somebody is giving you returns on your investment that seem very high, you should always start doubting. Nowadays there are TV advertisement for investment apps is going on, so person naturally feels that he should also invest. But we should always make an informed choice. We should always take an advice from somebody who is familiar with this kind of financial investment, with the stocks trading, and then only we should invest. And if you come across such kind of advertisement, you should immediately block it, because if you don't block it, if you are interested in such kind of advertisement, they will keep coming to you, because that's how the social media algorithm works, that if you show interest into a particular topic, they will keep pushing you that kind of similar kind of ads. So you should always block it. You can consult with your friends to verify the genuinity, and then only make such kind of choices. ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365. सोमारा चांदरचे ओवर लेडी ऑफ बेले इगर्जीत 3 किंग्साचे फेस्त मनयलें. नाताळा उपरांत 12 दिसांनी हे फामाद फेस्त जाता. 3 किंग्स राजा जेजू क्रिस्ताक मेळपाक वतात. ते ह्या फेस्ताक प्रतिकात्मक रुपान दाखयतात. पळयात हे आगळे वेगळे जगांत व्हरपी खीण.
नांव रॉनी डिसोजा, हांव चांदर गांवचो. आमी बेले सायबिणीचे आनी 3 रेयाचे परब एक बारा कोताय. ते वायस किंग आहलोले आनी आमगे ती बेले सायबिणी आमकां सदांच पावता राखता, आमचो गांव राखता आनी आमकां सांबाळता. आनी इतू वर्सां आमी हें सेम ट्रेडिशन आज पासून फॉलो कोताय. बरे भाशेन हिंगसोन माउंट चॅपल आमगे आहा तें फायटी चॅपल, थिंगसोन आमी इगोर्जी घोड्याचेर बसोन हे आमगेले 3 कुटुंबां बरे भाशेन जेवण येताय, बँड आसता आनी सगळे एकवटान मेळ, सगळे पर्वस आमी एकवटान मेळ, चांदोर, कावरींग, गिरदोली लोक मेळ हे आमी फेस्त सेलिब्रेट कोताय बरे दबाजान. आनी फेरी लागता, त्या फेरयांक काडयो बडयो आमच्यो ट्रेडिशनल फूड आसताय, स्विट्स आसताय, तीं घेताय लोक, चोणे जावं भिकणां. आनी सगळे हिंगा तियात्र आसता आमचो कोंकणी तियात्र, त्या पळोवन आनी फेत बी आसता तें कोन्न आमी सगळे एकमेका हॅपी फेस्ट म्हूण विश कोन्न हें मोगान फेस्त सोंपयताय. थ्री किंग्स इगोर्जी नासलें कितें करपाचें? इगोर्जी मीस जाता मागीर. हय मीस जाता आनी ते मिसां वांट घेताय. आनी फावटी आमगे मीस विस्को शिमाव कोतलो. देणी कशें करून दिताय मागीर ऑफेट्री? ऑफिटरी सो ऑफेट्री 3 किंग्स आसून देणी भेटयताय. हय भेटयता. मागीर घरा कशें करून वयताय तुमी? घरा मागीर ट्रेडिशनल बँड एक एक रेया फाटल्यान तांकां घालपा वयता आनी मागीर घरा रोजार बीन कोताय आनी मागीर सो फंक्शन हे 3 रे एक गांवांतले एक येतले. म्हणजे कावरी? हे पावटी गिरदोलीचे केले. ओके. हय सगळे एक न्यू टाउनशीप, एक मॉल गिरदोली आनी एक आंतोळी. गोवा 365 खातीर संदीप तुयेकार, समृता खणगांवकर आणि सानिका नागवेकार. घेवया एक ल्हानसो विसव. विसव उपरांत येवकार पळोवया फुडल्यो खबरो. राया स्पोर्टिंग क्लबान बेतलबाटी स्पोर्टिंग क्लबाचेर जैत जोडले. 10-9 अशा रोमांचक आनी खर झुजांत ही फुटबॉल सर्त सोंपली. बेताळभाटी पंचायत प्ले ग्राउंडार जाल्ले 7वे मार्टिन्स कप फुटबॉल सर्तीचे फायनलीत राया स्पोर्टिंग क्लबान सुवात निश्चित केल्या. दोनूय पंगडांनी खर झूज दिले. 10-9 अशा गोल फरकान राया स्पोर्टिंग क्लबान बेताळभाटी स्पोर्टिंग क्लबाचेर जैत जोडले. फायनलीत राया स्पोर्टिंग क्लब SC दवर्ली आड खेळटलो. पळयात काय रंगतदार खीण. गोवा 365 खातीर संदीप तुयेकार आनी मनीषा जाधव. हो सप्तक सूख देणो वतलो. सुखद हवामान आनी थंड राती चालू उरपाची शक्यताय आसा. कांय सुवातींनी थंड वारो घोळटलो. हवामान विभागाचो अदमास. गोंयांत सुके हवामान आसतले. फुडले 7 दीस नितळ मळब आनी सुकी परिस्थिती निर्माण जावपाची शक्यताय आसा. तापमानात व्हडलोसो बदल जावचो ना. आयचे चडावत आनी उणें तापमान 34 डिग्री सेल्सियस ते 20 डिग्री सेल्सियसा मजगती उरतले. सकाळ आनी सांज वेळार धुके वा दव पडूं येता. IMDन प्रवाशांक सादूरतायेचो सल्लो दिला. सप्तक वतलो सुको, घोळटलो थंड वारो. सकाळी आनी सांज वेळार धुके आनी दव. प्रवाशांक सादूरतायेचो सल्लो. सोमारचे तापमान 33 डिग्री सेल्सियस ते 19 डिग्री सेल्सियस. ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365. आणि आयचे हे कोंकणी खबराचित्र हांगाच सोंपता. मेळया फाल्यां ह्याच वेळार पळोवपाक गोवा 365 मोगासो.